अरे कोण सांगता? कलाकार सांगता सर. कोण कलाकार? राजदीप नाईक सांगता. हू इज ही? तियात्रीश सांगता. सांग मरे तियात्रीश. पावस पडलो तेतून उदक वयल्यान पडटा तें जालें सकयल सगळ्याक न्हंय जाल्ली तें उदक पडलें तें म्हाका तुमी पळयलां तें. हय सो तें कित्याक लागून जालें? ते कित्याक लागून जालें ताचें एक्सप्लेनेशन आमी काही गोष्टी घेतिल्ले आसात कारण तांकांय खबर नाशिल्ली की पावस इतलो मोठो पडटलो. कारण कित्याक सांग तेंच्यान आमकां हँड ओवर करून आनी काम सुरू आशिल्लें. काम सुरू करता करता थोडीशी ब्लॉकेज आशिल्ल्यो ह्योय तेंच्यान आमकां सांगिल्ल्यो आसा आनी त्या प्रमाणे त्यो काही गोष्टी जे वेळाचेर मुखार जेन्ना पावस येतलो त्या वेळाचेर पावस ब्लॉक जाता कितें जाता ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमकां पळोवपाक मेळटल्यो आनी तात नंतर बारीक बारीक एक एक गोश्ट पयलोच पावसाक आमी फेस करता आनी पयले पावसाक जेन्ना आमी फेस करता त्या वेळाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जातल्यो अशें म्हाका तर दिसता. पूण डेफिनेटली PWD हें सगळें जें कितें डिफिकल्टीज आयिल्ल्यो आहा किंवा पावसान ज्यो काही गोश्टी लिकेज जाल्या ताचेर सगळें तेणी सॉर्ट आउट आनी तेंच्यान म्हाका दिसता ऑलरेडी रेक्टिफिकेशन केल्लें आहा अशें ताणें आमच्या मिटिंगेक आमकां सांगिल्लें. सर तुमकां दिसता की कला अकादमीचें रिनोवेशन वर्क हातीन घेवप हें चुकलें म्हणून? कित्याक तुमी आयज टिकेचे धनी सगळ्या वटेन जाता. ना आय डोंट थिंक दॅट. पळय म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा एज अ चेअरमॅन म्हणून आमकां दिसतालें की बाबा फाल्यां सकाळीं आमी तें हातान घेवूच नाशिल्लें. मोठो इन्सिडंट घडिल्लो आशिल्लो कारण आमी पयलें रे फॉल सिलींग खंयच्यान पडटालें कितें ना पडटालें आनी आमचे कडेन तशें रितसर कंप्लेन आहा आनी त्यो जे वेळाचेर जाल्यो तेन्ना एक रिस्पॉन्सिबल मनीस जे वेळाचेर ह्या कला अकादमीच्या वास्तूचें जेन्ना हीत चित्ता आनी जेन्ना हीत चित्ता आसतना अश्यो काही गोश्टी अघडीत गोश्टी घडटा ताका आमी कांय करपाक शकना. पूण हांवें थरयलें की सरकारान ठरयलें आसा की ते बेस्ट कला अकादमी आसा तशी रिस्टोर जावपाक जाय त्या प्रमाणे सगळ्यो काही गोश्टी घेतिल्ल्यो आहा आनी ते PWD कडेन आमी काम दिल्लें आहा. आतां काम PWD ही एकूच बिल्डींग न्ही बऱ्योचश्यो बिल्डिंगी तांणी काम केल्लें आहा. ही थोडीशी सॉफिस्टिकेटेड बिल्डींग आहा थोडेशें एक त्या प्रमाणे ते काम करता. दुसरी गोश्ट स्लॅब लिकेज जालें अशें म्हणटा पयलीं स्लॅब लिकेज जावना खंयच्यान तरी उदक तें कोणल्यान म्हणटा थंय तरी ओवरफ्लो जालें दुसरे कडेन गेलें आनी तें थंयच्यान मागीर तें स्लिपेज जाल्लें आहा आनी तो फॉल सिलींग तो ट्रॅप डोअर जो आहा तो ट्रॅप डोअर पडिल्लो आहा. इट इज नॉट अ स्लॅब जाल्यार तें कितें आहा न्ही एक्चुली आमी लक्षांत दवरपाक जाय स्लॅब आनी फॉल सिलींग तितून जमीन आसमानाचो फरक आहा. आनी एक हें की जर काम सारकें जायना जाल्यार जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका ब्लॅकलिस्ट करतले अशें कितें तरी ते PWDचे PCचो परवी आसा हें ताणें आमकां कितें आसा आमकां क्वॉलिटी ऑफ वर्क जाय आनी तें क्वॉलिटी ऑफ वर्क करून घेवपा खातीर कला अकादमी हर तरेचो प्रयत्न करता. तो प्रयत्न चालूय आसा आनी म्हणून कला अकादमीन गेली कित्येक 48-49 सुमार आयटम्स आमी तांकां बारीक बारीक एनलिस्टमेंट करून दिल्ले आशिल्ले स्नॅप लिस्ट दिल्ले आशिल्ले आनी ते स्नॅप लिस्ट आमी करून तेचे प्रमाणे आमी कॉम्प्लाय करून तेचे कडेन करून घेता. तितून काल आनी एक हें जालें काल राजदीप नायकाचें नाटक आसलें भितर सो ते नाटकाचेर तांच्यांनी म्हणलें की इवन जो सावंड आसा तो भायल्यान हाडचो पडटा. सगळीं म्हणटा ते इतके कोटी मोडून ते म्हणटा सगळी वाट लावन उडयलें म्हणटा कलाकारांक तितको तेजो कला अकादमी नवी हें जावन सुद्दां म्हणटा ते कांय फायदो तितको जायना म्हणटा सावंड सुद्दां भायल्यान हाडचो पडटा म्हणटा आपल्याक. एक्चुली सावंड जो विशय जो आसा तेजी म्हाकाय खबर आसा कारण हांवूय एक नाटककार जावन आसा. पूण ताजेर आमगेलें जो BOQ जो आसा कॉन्ट्रॅक्टराचेर तातूंत कांय मिस्टेक ना कारण कॉन्ट्रॅक्टराक जे BOQ जो आशिल्लो कन्सल्टंट जो आसा आनी हेजी जतनाय आमी बरीच 2-3 म्हयने पयलीं आमी घेतिल्ले आसात. आमकां एक्स्ट्रा थोडोसो स्पिकर जी फ्रिक्वेन्सी जी आसा ती आमकां वाडोवपाक जाय आनी इट इज ऑन द पायपलायन आसा आनी हें हांवें वारंवार सांगिल्लें आसा की एक 2-3 म्हयने आमकां लागतले कितें कितें पयलीं जाय कारण हो विशय आमकां तियात्रिस्ट जे आसा तियात्रिस्टा माध्यमांतल्यान सुद्दां आमकां विशय येयलो आनी आमी ऑन द स्पॉट आनी क्वीक डिसिजन ताजेर घेतिल्लें आसा आनी PWDन आपली फॉर्मेलिटीज ऑलरेडी सुरू केल्ली आसा. आतां दुसरें आनी एक गोश्ट आसा तें आमी मान्य करपाक शकता कित्याक इट इज अ सॉफिस्टिकेटेड सावंड आहा आनी तो मॉनिटरींग करपा खातीर तो चलोवपा खातीर जे आमचे टॅक्निकल जे टीम जे आहा ते थोडे मातशें एक्सपर्टिजम लागता आनी एक्सपर्टिजम लागले कारणान तागेलो तो हात बसना करा आनी आमकां हँड ओवर करा. फाल्यां सकाळीं मागीर कितें आसा आमी खंय धांवतले फाल्यां सकाळीं बारीक बारीक इशू काही गोष्टी जाले फाल्यां सकाळीं तुमी कंप्लीट करा जे आमचे पिन पॉयंट्स आसा ते पिन पॉयंट्स केले नंतर तुमी हँड ओवर करा आमी घेवपाक तयार आसा. कारण बुकींग ऑलरेडी घेता न्ही तुमी बुकींग हँड ओवर म्हळ्यार काम कंप्लीट जाल्लें आसा काम कंप्लीट जाल्लें आसा दे हॅव गिवन ऑल द रेलेवंट आमकां NOC त्यांनी ऑब्टेन केल्लें आसा. सो बुकींग घेवपाक आमकां कांय इशू ना.
तुमकां अशें दिसना की तुमी हो सावंड आनी हो जी एक कला अकादमीची वळख आसली सो हो विशय तुमी लायटली घेतला बी अशें म्हणून हें सगळें जालां कोणी लायटली घेतला तुमी कित्याक म्हणजे हे जे सगळी प्रोसेस फॉर्मेलिटी बी ज्यो असल्यो अब्रॉडच्यान येवपाचे बी ते हो सावंड हालोवचे पयलीं सगळें जावपा जाय अशें दिसनासलें तुमकां ते हांव कन्सल्टंट न्ही न्ही बट एज अ मिनिस्टर म्हणून तुमचेरूच ब्लेम जर येतलें तुम्ही टेक्निशियन सुद्धा म्हणता तो एक्च्युली जर तांकां सारकें जर हें जायना तो अरे तांकां अरे सुरवातीक तूं जेन्ना एक नवो मोबायल घेता तुका एका दिसा भितर जमता ऑपरेशन्स काय पूण एक 2-3 बट येस तुमचे फेलियर न्ही सर विशय जाले जाल्यार कारण तुमची एक धाक जर तांकां आसत जाल्यार तांकां धाक आसा धाक आसपाचो हांगा विशय काय ना पूण त्या टेक्निशियन जे कितें आहा पळय एक प्रोग्राम जाता बरेचशे कार्यक्रम कितें जाले पळय आपले प्रत्येकान आपापलो सावंड हाडिता हो टेक्निशियन जे आमचे जे आहा पळय न्ही तांकां संदीच मेळना की तो सावंड ऑपरेट करपाक न्ही तशें जाल्यार सर तुमी ते रोखडी घाईन तेचें इनॉग्रेशन कित्याक केलें जर हें सगळें रेडी नाशिल्लें जाल्यार खंयची कोण सांगता कितें तुमी म्हणटा की तांकां टायमूच मेळूंक ना हांवें नाटक केलें न्ही रे न्ही न्ही तुमी म्हणटा की तांकां टायमूच मेळूंक ना कसलो time? तुमी आतां जशें म्हटलें की त्या टेक्निशियनाक टायमूच मेळूंक ना टायम म्हणल्यार कितें आसा टायम केन्ना म्हणटा जे ते वेळाचेर थंय कार्यक्रम जातले आनी तो टेक्निशियनाचो हात कारण कितें जाता तो हात तेजेर जमतलो जम तेजो बसतलो तेन्नाच तो बरे पैकी आउटकम दिवपाक ते तुमी पयलीं कितें करूं नाका म्हणटा नाल्यार हे तुमचेर आरोप जावचेच नाशिल्ले न्ही केन्ना करपाचें सो तुम्ही म्हणटा की फ्लॅज बाकीचे कला लोक अकादमी. भायलो सिस्टम घालता म्हणून तांकां तांकां ऑफकोर्स तशें जालें तें भायलो सिस्टम घालता आतां कशें आसा न्ही बट ते भायलो सिस्टम घालता कारण तुमचे टेक्निशियन भायलो system घालप प्रत्येकाक एक हें आसता की आपलो कार्यक्रम बरो जावपाक बरोबर न्ही आतां पळय मॅक्झिमम ते म्युजिकल मोठे मोठे कन्सर्ट आहा आतां फाल्यां गेलो फाटल्या बॉडीक तो कार्यक्रम आशिल्लो तांकां त्या तरेचो सावंड सिस्टम जाय कारण तांकां त्याच तरेचो सावंड सिस्टम तांगेर बशिल्ले आहा कोण आपलो कार्यक्रम अशें हेजे पयलू जातालें कला अकादमीचोच सावंड वापरताले अशातली कांय गोश्ट ना बरेचशे अशे काही गोश्टी आपयताले की आपले स्वता सावंड घेताले कारण तांकां फॅमिलियर आशिल्लो तो पूण तो प्रॉपर ना म्हणटा न्ही कोण सर सांगता ते तुका सरकारी म्हणून तुमी केला आसतलो अरे एक वेळ. कोण सांगता कलाकार सांगता सर कोण कलाकार राजदीप नाईक सांगता हू इज ही तियात्रीस्ट सांगता तियात्रीस्ट सांग मरे तियात्रीस्ट नांव सांग आमी बायट घेतल्या रिएक्शनां घेतल्या एक गोश्ट सांगता ह्या तियात्रिस्टाचें हांव तुमकां जे त्या वेळाचेर सावंड आमी टेस्ट केलो त्या वेळाचेर नाटककार आशिल्लो त्या वेळाचेर तियात्रिस्ट आशिल्लो त्या वेळाचेर क्लासिकल जे प्रोग्राम जे घडटात हेवूय लोक आशिल्लो आनी तांकां आमी कांय गोश्टी फिडबॅक दितिल्ले आसले सगळे नाटककारांक सगळे तियात्रिस्ट बाल्याक आमी आपोवपाक शकना हो विशय आहा म्हणून हांवें म्हणिल्लें आहा आनी हांव हांगसर आसा पयलीं कलाकारांक जें कितें जाय तें मेळटलें आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी घेवपा खातीर आनी कितें आयची मिटींग ही प्लॅनड काल आनी आयज करूं ना ती आमगेली आमी ऑफिशियली तांकां आमी लॅटर केल्लें आसा बाबा अमके तारखेक आमकां एक मिटींग आमी घेवया आनी ही आमगेलें जावचे पयलू तो स्लॅब सुद्दां जावचे पयलू आमी ठरलेलें आशिल्लें इट इज नॉट मीन दॅट कोण तरी एक दोग जाण कोण बॉब मारता म्हणून ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमी हातीन घेवना जशी कलाकारांक बाकीचे कलाकारांक जशी ह्या कला अकादमीची हें आसा तशें म्हाकाय आसा पूण हो प्रॉब्लेम जो आसा इश्यू आतां तो सॉल्व जातलो केन्ना जातलो असो पळय आतां केन्ना जातलो कितें जातलो हें हांवें आतां ऑलरेडी डिस्कशन केल्लें आसा इट इज तेंचे कडेन विशय आहा तो ज्या वेळाचेर काही गोश्टी आमकां येतले ते कित्याक मार्केटान वचून गेले आनी हाडल्यान ते लायले तशें जावपाक शकलें ना रे फाल्यां हाका ते लायलें परत विशय जालो परत तुमचो ऑलरेडी सावंड सिस्टम आहा म्हणटा तुमी न्हू? खंयचो आतां तुमचो आतां तो सावंडाचो प्रॉब्लम म्हणटा तो केन्ना सावंडाचो प्रॉब्लम रेक्टिफिकेशन करपा खातीर ताका काही गोश्टी कॉर्ड्स बाकी सगळ्यो त्यो काही गोश्टी कित्याक लागून आसा आमी कन्सल्टंट हाडटले आनी ते मागीर काही गोश्टी करतले असो विशय आहा सर सावंडाचे एक जाले हो विशय पूण तुमी दिल्ली आहा आनी कार्यक्रम जितले जाल्या पयलीं तितले कार्यक्रम बरेचशे जाले सावंड सिस्टम भायल्यान हाडलो हांव मानता जो सावंड सिस्टम भायर हाडचो पडटा हें हाडचो पडटा तें हाडचें पडटा पूण ऑपॉर्च्युनिटी तरी मेळपाक जाय न्ही तें बरें बेश्टे आमी जे त्या वेळाचेर आमी कार्यक्रम आमी हें कदें करतात कितें करतात की टेस्टिंग करतात ते हाडटात तो तितपुरतो आसता न्ही जेन्ना एंटायर 3 वरांचो जेन्ना कार्यक्रम किंवा 2 वरांचो जेन्ना कार्यक्रम ज्या वेळाचेर जातलो त्या वेळाचेर ताका खंय ताका टॅक्निकल ताका हें करपाक जाय मॉनिटरान जावप कारण फाटीं एक आमी गजाल पयली सरकारी सुद्दां प्रोग्राम जालो तो सावंड भायलो घातलेलो खंयचो सरकारी तो बायलां खातीर एक प्रोग्राम जालो न्ही ताका फूल दॅट इज द एजन्सीज दॅट इज तो तांकां विचारपाक तांणी कित्याक घेतला तो एजन्सी कोण तरी तो डिप्लॉय करतात ते आपले एजन्सी आपले प्रमाणे सावंड सिस्टमाक करता कारण तांकां त्या सावंडाचे सगळे काही गोश्टी सेटींग करपाक जाय आसता त्यो काही दॅट इज तांची मर्जी आहा आमचें कित्याक आमी सावंड सिस्टम घातिल्लो आहा आतां आमचो सावंड सिस्टम खराब आसा तर
हें तूं सर्टिफाय दिवपाक शकता, तू दिवपाक शकता. कलाकार दिता न्ही. कोण कलाकार दिता? हांवूय कलाकार न्ही. काल कलाकारानूच एक सांगलें की आनी तियात्रिस्टांनी बायट्स कितें दिल्या, रिएक्शनां दिल्या की सावंडाचो वाट लावन उडयला म्हणून. कोणीन वाट लावन उडयल्या? ह्या नव्या रिनोवेटेड सावंड कांयच सारको ना म्हणून. सावंड कांय सारको ना कितें? बिकॉज कलाकारूच सांगता. सावंड तो कोणीन मॅन्युफॅक्चरर कोण कलाकारांनी न्ही पयलींचो आशिल्लो तो तुमी डिसमेंटल केलो दिसता सिस्टम सावंड पयलींचो सिस्टम. सावंड सिस्टम जाय जाल्यार पयलो सावंड सिस्टम घालुया. ती आमी बरें दिवपाचो प्रयत्न केलो न्ही रे. पूण ती सक्सेसफूल जालें ना. कित्याक सक्सेसफूल जालें? कलाकार सांगता न्ही ते. कोण कलाकार सांगता? हे परफॉर्म करपी कलाकाराक म्हाजे मुखार काल कलाकारान स्टेजी वयल्यान सांगलें न्ही. दॅट इज ते कितें आसा तें कांय गोश्टी कायदेशीर त्यो कांय गोश्टी जातल्यो. दॅट इज नॉट एन इश्यू. पण म्हाका एक सांग पळया, सावंड सिस्टमाक अशे कितलेशे कार्यक्रम थंय जाले. कला अकादमीचोच कार्यक्रम सावंड सिस्टम घेवन भाड्याचे सिस्टम जो आसा ते कितले घेवप आनी कितलो फास्ट तो पिकअप करतलो ताजेर अवलंबून आहा. पण डेफिनेटली हो जो सावंडाचो विशय जो आसा तो हांव वारंवार फ्रिक्वेंटली ताका इट इज नॉट इंडियन अवेलेबल ना. इट हॅज टू कम फ्रॉम द एब्रॉड आनी त्या प्रमाणे ताजे प्रोसेस तांगेलो सुरू. तितून आयज जो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो PWD ताका तुमी कितें डेडलायन बी दिल्या कारण परत आय कॅनॉट गिव अ डेडलायन टू द कॉन्ट्रॅक्टर कडेन म्हजे कडेन कांय ना तें. हांवें PWDक जें कितें सांगिल्लें आसा तांकां हांवें सांगिल्लें आसा की 8 दिसां भितर ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी बारीक बारीक गोश्टी एक्सेप्ट सावंड कितें आहा, सावंड तें येवपाक जाय, ते ऑर्डर केल्ली आहा, ताका मॅच जावपाक जाय, ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आहा त्यो टॅक्निकली बाजू. पूण आज नाल्यार फाल्यां हे जो सावंडाचो जो विशय जो आसा तो आमी कालूच कोणी तरी आमकां सजेशन दिता म्हणून आमी तो घेवना. आमकांय खबर आहा हो विशय आमी गेली 2 म्हयने पयलू आमी घेतिल्लो आसा. मदीं मातशें कितें आसा एक ह्या फावटी थोडोसो तांकां आमकां ऑर्डर दिवपाकूय मेळना. कोड ऑफ कंडक्ट आहा, हें आसा तें आहा, ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आहा. बट डेफिनेटली कितली भितर मेळटा. पळय दुसरी गोश्ट सांगता, हांवेनूय थंय नाटक केल्लें आहा, तुमी नाटक पळयलेलें आहा, तोच सावंड तो. कोणाक जर कितें जर कांय गोश्टी आतां तियात्र आसता कितें अशें तियात्र जाले की जाणीन त्याच सावंडाचेर सुद्दां तियात्र केल्लो आहा. थोड्या जाणांनी भायल्यान हाडिल्लो आहा सावंड कारण तांकां तें तशें जशें जाय पडटा त्या प्रमाणे तांणी केल्लें आहा. सो विशय हांगसर विशय ना. सावंड जो पर्यंत बाकीच्यो सगळ्यो कांय गोश्टी जाग्यार पडना तो पर्यंत सगळ्यो कांय गोश्टी वेवस्थीत. पण डेफिनेटली PWD आनी तांचे BOK जो कितें आहा आतां कांय गोश्टी हांवें इनॉग्रेशना दिसा हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें हें सगळें आमकां बारीक बारीक टेस्टींग ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी करपा खातीर थोडोसो टायम लागतलो आनी त्या टायमा प्रमाणे आमकां त्या कांय गोश्टी कारण इट इज अ रिपेर. एक गोश्ट आमी लक्षांत दवरपाक जाय की रिपेर काम जेदे वेळाचेर आमी करता तेन्ना खंय कितें प्रॉब्लम आहा तो आमकां जेदे वेळाचेर एक्झिक्युशन जेदे वेळाचेर करतले किंवा कमिशन आमकां जेदे वेळाचेर करतले तेन्नाच आमी कळपाक शकता. ह्यो सगळ्यो आनी वास्तवीक PWD ताजी कॅर घेत आसा. त्या संदर्भात PWDक आमी सांगिल्लें आसा ज्यो कांय गोश्टी करपाक जाय ते ताणें एश्युरन्स दिल्लें आसा की पर्सनली आमी मॉनिटरींग करून ह्यो सगळ्यो गोश्टी. तुमकां हँडओवर केन्ना मेळटा PWD कडल्यान? हँडओवर ऑलमोस्ट आमी 95% आनी आमकां काम जालें. हे सगळ्यो कांय गोश्टी आमकां तेन्ना ऑफिशियली लेटरूच तशें केल्लें आहा. आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा एज अ कला अकादमीचो चेअरमॅन येताना आनी एक आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर येनातल्यान की बाबा कित्याक लागून हें जाल्लें आसा, कित्या खातीर आनी तुमी जे कितें रेमेडीज तुमी घेतिल्ले आसा हे सगळ्यो कांय गोश्टी चर्चा घेवपाची जबाबदारी म्हजी म्हणून आजची ही मिटींग हांवें कॉल आउट केल्ली. ही मिटींग हांवें इन फ्रंट ऑफ अ CM सुद्दां फाटल्या तो इन्सिडंट जावचे पयलीं 20-25 दिसूय आमी डिस्कशन केल्लें आशिल्लें आनी विथ द PWD इंजिनियर्स आनी PWD इंजिनियर्स CMान तेवूय काही तुमी जाता तितले बेगीन भायर सरा होय विशय त्या वेळाचेर